सो तुम ते लँड पत्ते तुम्ही दुसऱ्याकडे शिफ्ट करचे हे आता पंचायती सद्याक पळय लँड आहा न्हू थिंगा लोकांचें ऑब्जेक्शन आहा ते न्हू कितें जाता लोकांच्या मदें जाता ते आमच्या वॉर्डान भितर जाता विलेजीन आनी थिंगासर न्हू आमच्या नन्साचेर थिंगा कॉन्वेंट आहा न्हू तशेंच थिंगासर एक रेस्टॉरंट आहा आनी कितें जाता थिंगा न्हू उतरा दुर्गासान लोक येता वयता न्यू लँड घेतला ते पंचायत बांदपाक ते तुमी पंचायत बांदपाक सांताक्रूज ते जाणा ते तुमी गेला ते आदले लँड ते आदी स्टोन बी घातलेले पळय आदी ते न्हू माग केलेले आनी 2 वर्सां आदी आमच्या टायमारसान ते आहा आनी ते न्हू हांव निवडून येता हांवें ते घातलेले करपाक कळ्ळें न्हू आनी हांवें ते वॉट्सॅपार तेंच्या ग्रुपार आमचो वी द पीपल म्हणून ग्रूप आहा न्हू ते ग्रुपार हांवें घातलेले हांव कोता म्हणून कळ्ळें न्हू तेन्ना मागीर ते फुडें सरले ते म्हणाले आमी कोता म्हणाले कळ्ळें आनी मागीर हांवें म्हणलें बरें तुमी कोताले करा पण म्हाजो तेंका सदांच हेल्प आहा ते तर म्हाज्या फुड्यान येयत न्हू कसलेंय कामाक जावं आमच्या मिनिस्टराच्या फुड्यान वच जावं अशें म्हाका फुडल्यान एक लॅटर घाल म्हाजें ऑफीस हांवें सदांच लोकांक सांगलेलें आहा म्हाजें MLAचें ऑफीस तुमचें ऑफीस म्हणून जिता जाय तशें म्हाजें ऑफीस यूज करा आनी डेवलपमेंट वर्क जाता तशें गांवचें करचें अशें म्हणून हांवें सांगलेलें आसलें.